हा नेवरा खाजन असोसिएशनाची एक माणूस हा म्हणटा ती पुरसा म्हणटा ती माणूस आणि आमच्या बरोबर प्रेमानंद हा आणि त्याच्या चेड्यान ही माणूस घ्यायला म्हणटा तो प्रेमानंद हिंगा कितें प्रॉब्लेम कितें जाला सद्याक आतां धड मोडले दोड मोडल्या होती हा सगळे मोडले आणि ते जाळ मारू मेळना तुमकां मेळना मरे जाळ लावपाक मारपा मेळना आता ते सगळे फातर पडले ते थोडे थोडे काढले आणि बेस्ट घालता जाळ हांव हय दिसाक एक 8 दिसाक एक जाळ पूण पिंजता ते फातर वयता भितर भितर लागता तेका ओके लागता ते हें करूं मेळना तर आतां हेका रिपेर करपाक मेळना हिंगा मेळता रिपेर करपाक मेळता ते कमिटीन करूंक जाय ते न्हू कमिटी म्हणटा ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान घातला ते करपाक लागून पास जावना दिसता कितें जालो तेंचे ते खबर आसा हय तो तुमकां त्रास हें जाता खूब त्रास जाता ओके हें जाव मांडपाक खूब त्रास दिसता न्हू ते हें सगळें मोडोन खंय पडला हय जाव पोना पडला ते थोडे काडून हे पळय ते मातशें जाव मांडटा आसतना 2-4 काडटा हांव ते मेवता ते तो तुमकां सद्याक तुमकां लुकसाण आहा आमकां लुकसाण ना सारकें जाव मांडूंक मेवना हय तर तुमचें नुस्तें तितलें पडना आसतलें ना हांगा कांय ना दोन घोडा न्हू ती पडना पूण तुमकां हेका जावाक हें जाता जाळ मांडपाक त्रास जाता सगळे पळय एक अशें जाळ केन्नाच आसना जाळ डबल जाव हे वयल्यान हेजे जाव घातलेले आहा पोना वयल्यान हें घालता फुट्ट म्हणून तरी आसतना ते फुटोन वयता इतलें हें करून पासून फुटोन वयता कित्याक ते फातर आहा न्हू ते तर आतां हें समज तर जायना समज सारकें करिना जाल्यार तुमकां मागीर फुडें जावूय लाग मेवचें ना ना आनी मोडटलें न्हू तें आतां हें करता फावटें पडटलें पडटलें आतां हें उरलां पळय आतां हेजें आतां ते चलो एक म्हयने भितर इतकें जालें तें आतां एका म्हयन्यान इतलें पावलें पावलें तें इतलेंच आसलें हें पडोन इतकें पावलें तर तुमी म्हणलां ते तेणें सांगलां त्या प्रमाणे आयकता की हें म्हणटा तो हेजें सांगता हे पळय ही दोड हे सायडल्यान कोसळ्ळ्या आनी ताका लागून ताका ते जाव सारकें लावंक मेळना म्हणटा न्ही ही दोड कोसळोन आतां हे सायडल्यान समज ती कोसळ्ळी जाल्यार हे रिपेर करना जाल्यार हे सायडल्यान येवन सारकी एका एक मिटर कितें एक 1.5 मिटराच्या भितर आहा तें उरलां हें समज तर हिंगा तर हें मोडोन पावलें जाल्यार हें आख्खें फूल कोसळोन वयतलें आनी मागीर ते एका मनशाकय हें आहा भिरांत आहा तर ताणें म्हणलां की ते कमिटीन कितें करचें म्हणून कमिटी म्हणटा की तांकां फंड्स मेळना म्हणून तर आमी उलोवया ते कमिटी चेअरमॅन आहा जयंता कडेन आनी तेजे कडेन जाणून घेवया ते कितें एक्झॅक्ट प्रॉब्लेम आहा जयंत शिरोडकार जो नेवरा टेनंट्स असोसिएशनाचो चेअरमॅन जालो न्यूली इलेक्टेड चेअरमॅन 2 म्हयने जाले आनी तो म्हणटा आतां सारकें ताका चड त्रास पडटा म्हणटा आनी खास करून पळय आतां हांवटे पडले जयंत कितें प्रॉब्लेम कितें जाला हेजो मानशेचो आतां प्रॉब्लेम स्टार्टींग फ्रॉम स्लूस गेट आमी 6 म्हयने पयलीं आमी दिल्ले आनी सॉयल कन्जर्वेशनान पासूय केल्ले पूण ते तेणी जे पास केल्या तितके फंड्सान ते तिनूय मानशे जायना आमच्यो मागीर जनरल मिटींग घेवन जनरल बॉडी मिटींग घेवन आमी सरकारान आनी MLA खाजन एक्टिंग कमिटी WRD सॉयल कन्जर्वेशनाचे मनीस येयले सगळ्यांनी ठरयलें की फक्त आमी तुमी दारां लायात आनी टेम्पररी ती कन्सिपाशन बंद करात म्हणजे आतां सद्याक खूब उदक आहा ते तरी कमी जातलें ऑलमोस्ट बंद जातलें आनी ती आमी दारो करून घेतलेले आहा जो आमकां 17 डिसेंबराक चॅक पास जाल्लो आमी एक मानस केल्या आनी 2 मानशी उरल्या काम चालू आसा आमचें आतां तुमी बांदार आपयलें म्हणून आमी येयल्या आनी हें दाखोवपाक मुद्दम येयलां कशें उदक येता कित्याक सगळे शेतकार आनी बाकीचे आमचे भाव सदांच गोळा घालता की शेतां पडल्या एक्चुली फॅक्ट तांकां कांयच खबर ना की शेतां कशें पडल्या रातचे 10-11 सुद्दां म्हाका फोन येता की शेतां पडल्या म्हाका इतकें सांगपा आसा सगळ्या भावांक आनी शेतकारांक की शेतां आमी टायमार रेगुलर आमी काम करता आमकां टायमूय तितको मेळना आमकां टायम मेळ्ळ्यार आमकां मेस्त मेळपा जाय मेस्त मेळ्ळ्यार आमकां लेबरूय मेळपा जाय लेबर जनरल लेबर आमकां मेळटा पूण मानशे स्पेशल काम करपी आमकां लेबर मेळना उदकांत येवपी जाय तांकां मानशे बसोवपाक जावपा जाय असले लेबर जाय प्लस आमकां टायडूय पळोवची पडटा
टायडाकूय रावचें पडटा ताका लागून तो खंयच्या टायमार काम करूंक मेळटा खंयच्या टायडार लो टायडार लो आनी हाय टायड हेजे मदीं आमकां एक अर्द वर मेळटा अर्दे वरच अर्द वर भितर आमी कितें करतात ते दिसाक अर्दे वर पे फूल आमकां फूल डेज करचें पडटा मीन वायल ते हांगसरल्यान शोरा वयल्यान ते बोटीन जावं हेणे ते दारां घेवन मानशेर दवरतात टायम तांकांय पावना ती दारांय हाडपा जाय कित्याक स्लूस गेट खूब लांब आसा मदीं आहा ते डायरेक्ट स्लूस गेटी कडेन गाडी पावना नाजाल्यार बोटीन हाडटा बोटीन हाडपाक परत टायडूय पळोवची पडटा लो टायडा परत बोट आमची हे जाता ड्रिफ्ट जाता ताका लागून आमी सगळें पळोवन आमकां हें काम करचें पडटा पयर आमी 10:30 काम केलें दनपारचें रातचें 9:30 सव्वा 9 सोंपयलें आमी तेवूय एक लेबर पडलो आमचो ताका लागून हांवें म्हणलें आतां करूं नाका मागीर नेक्स्ट टायम पळोवं मागीर ताका लागून आमचें काम डिले जाता काम चालूच आसा आनी आतां परत आमी 14 दारां करपाक घेतल्यात तुमचे 8 जाले आयज आतां करून 3 दारां करपा उरल्या तेगेली 4 दारां आनी 2 कामे करपा उरल्या सो ही दारां लायली म्हणटच मागीर उदक येवपाचें बंद जातलें ऑलमोस्ट 90% जातले 90% बंद जातलें सगळें जावपाना कित्याक दारांची सायजूय अलग अलग आसा ताका लागून आमी ती दारां ल्हान व्हड लायत आसा व्हड जाल्यार कापूंक मेळटा ल्हान जाल्यार कापूंक मेळना ताका लागून आमी व्हडूच केल्या आमगेलो एक स्लूस गेट दिनेश नायक म्हणपा लागलो ती दारां व्हड आहा आय एग्री दारां व्हड आहा जेन्ना पाणी भांग जातलें तेन्नाच तें आमकां काम करूंक मेळटलें तेजे पयलीं ना आतां उदक 12 वरां भितर येता आनी 12 वरां सकयल जाता 12 वरांक उदक इतके भितर वयता की जवळ जवळ थंय हांगा पंचायती कडेन पावला रस्ता तेका तो हें आतां फकत दारां जी पळय ती आहा ती रिप्लेस करूंक ना म्हणून जालां सगळें सद्याक दारां रिप्लेस करून म्हणून जाल्या एक माणसें केलें आतां उदक रेड्यूस जाता आतां एक माणूस करपा उरल्या ते करतकीर ऑलमोस्ट 4 ते 5 दीस भितर वयतले एका आमकां 3 ते 4 दीस लागतले तशेंच म्हाका सांगपा आसा पान हें जाला कोलेप्स जावपाची स्थिती आहा गेली 4 वर्सां पयलीं हो बांद केल्लो आमी दुबल्या हळडीन आनी सोनकड कन्जर्वेशन हय जवळ जवळ 9 करोड खर्च केले ताका लागून आमी पळय हो आतां तो 9 कोटी तो बांद गेलो पळय तो होय आहा तितलो नेवरा टू आक्षी पर्यंत तेंच्यांनी बांद केल्लो तितून आतां तो थोडे कडेन पार्ट गेला मोस्ट ऑफ द म्हाका दिसता 6.5 किलोमिटरांक पार्ट करून 2 ते 2.5 किलोमिटर बांद गेल्लो आसा वेगळे ठिकाणी एकूच कडेन आनी आमी सॉयल कन्जर्वेशनाक कळयल्लें आसा सॉयल कन्जर्वेशनान खाली 8,15,000 कितें पास जालें म्हणून सांगलां पूण ते 8 लाखां म्हाका दिसता एकूच पार्ट जातलो बाकी 4 पार्ट तशेंच उरतले हांवें फक्त हे एमर्जन्सी काम करपाक हे माणसाचे स्विचगेटी कुशीन तो अर्जंट करपा लागून मागलेलें ताकाच म्हाका हांवें 2-3 जाणां हाडून दाखयले ताणें म्हाका 3,40,000 खर्च जाता म्हणून सांगलें जर हांगा 3,40,000 खर्च केलो बाकी कडेन खर्च करून तो आनीकूय बांद फुटल्या दुसरे कडेन 2 कडेन खावटी पडल्या बारीक आनी 5-6 कडेन बांद मोडपाची स्थिती आहा तुका फोटो आमी ऑलमोस्ट सॉयल कन्जर्वेशनाक दिल्ले आसा आनी तांकां कळयल्लें आसा आतां आमी फक्त आमकां ऑर्डर येता म्हणून वाट पळयता तर आतां हें जें काम आनी तूं म्हणटा पळय तें आनीक दुसरे कडेन हें जालां मोडलां पळय तें काम तो टोटल तुवें एस्टिमेट कितलो केला तुजो टोटल इस्टिमेट म्हाका करूंक मेळना ब्रशीस कापले ते म्हणटा आतां तें हें कापल्या शिवाय तुका गमचें ना कितलो पळय तो ब्रशीस आनी ते ग्रास कापले शिवाय म्हाका कांयच मेळपाना ते कॉन्ट्रॅक्टर येतात आनी परत वयता म्हाका म्हणटा पयलीं लीफ कर मागीर आमकां आपय ताका लागून हांवें तेवूय इस्टिमेट घातलेलो आसा जवळ जवळ आतां म्हयनो जायत आयलो तो पास जातकीर आमी तें काम चालू करता तो बुश काटींग केल्या उपरांतूच मागीर तुका गमतलें की कितलो खर्च जातलो पळय तो खर्च जातलो आतां कॉन्ट्रॅक्टर येवपाकूय तयार ना पयलीं म्हणटा तुमी क्लीन करून दिया मागीर हें करता आनी एमर्जन्सी एक जरगती इतकें हें जालें तें आनी दुसरी जरगती म्हाका दिसता फूल वयतली तो फूल हो एकदम एमर्जन्सी हांवें कळयल्लें मामलेदार आनी सॉयल कन्जर्वेशनाक की 2 ते 3 विकी भितर हो बांद करपाक हें करपाक हो जागो हें भरून घेवपाक जाय क्लीन करपाक